नावेली बायपासाचे एक आतां गोरवां माय पाय कोण ना तांकां बांदून दवरपा जायना काय. हा हिंगा मोठे एक्सिडंट जाता कित्याक लागून जाता हेंक मोठे लायट ना हिंगा आनी हे एक्सिडंट जाल्यार हे आतां ते गोरवां मेले गोरवां मेले म्हणटाय गोरवां माताय म्हणटाय म्हळ्यार हे मोताय ती बसताय मरता ते बसता तुमकां तांकां कोण आहा तांकां घेवन वचताय तांकां तांकां माय पाय आहा कोणूय आसतलो तांकां तांकां ओनर आसतलो. आं हे म्हणटा एक्सिडंट जालो तो आतां पडलो भुरगो पडलो तांकां आतां आमी हॉस्पिटलान घेवन गेलो सारको सिरियस आहा तो. ओनर आहा ते पळय आतां रस्त्यार तुमी पळय जनावरां सोडटाय तांकां फकत यूज करपाक दवरलाय तुमी यूज करपाक फकत रस्त्यार तुमी सोडले ती जनावरां दीस भर चोरताय हिंगा थिंगा चोर चोरून येताय कितें खाताय पिताय येताय घरा कडेन येताय मागीर तांकां दूद काडटाय तुमी जोड काडटाय तेंगेली तेगे इनकम कित्याक तुमी खाताय पण तांकां कितें इनकम आहा तुमकां इनकम तुमी खाताय न्ही आमी कितें म्हणटाय तांकां रस्त्यार सोडनाकाय तेगे टायम मेलो तांकां घराको सोदून हाडाय सोदून हाडाय टायम जालो तांकां सोदून हाडाय तुमी गोट्यान तुमी बांदाय बरें करून तांकां बांदाय लोकांक रातीको सेफ्टी दवराय लोकांक पोत्तन तुमी पोत्तन हाडाय तांकां रस्त्या वयल्यान पोत्तन हाडाय तुमी हिंगा हाडून तुमी घराको तुमी बरें करून सेफ्टी तुमी बांदाय. आतां एकलो आतां जस्ट हिंग मान गेला एकलो एकलो जस्ट विचार नासलो ताका कितले जाणां मान गेले ताका कितें कितें फायदो जालो मान गेले मागीर येता आनी हिंगा लायटीचे एक प्रॉब्लम तो हिंगा लायटी इतलो व्हडलो प्रॉब्लम जाला हिंगा.